नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक जावपी आकाशवाणीचेर मन की बात कार्यावळी खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नागरिकां कडल्यान सुचोवण्यो मागल्यात. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 120वो भाग आसतलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान प्रधानमंत्री मोदी हांणी ह्या म्हयन्याच्या मन की बात कार्यावळी खातीर सगळ्यांचे विचार मेळिल्ल्यान खोशी उक्तायल्या. ह्यो सुचोवण्यो समाजाच्या बऱ्या खातीर सामुहीक यत्नांची शक्त उजवाडाक हाडटा अशें तांणी सांगलें. लोकांनी ह्या कार्यावळी खातीर आपल्यो सुचोवण्यो टोल फ्री क्रमांक 1800 वरवीं सादर करूं येता. तशेंच नरेंद्र मोदी ॲप वा मायGOV ओपन फोरमा वरवीं आपलें मत ऑनलायन वांटून घेवंक शकतात. येवपी एपिसोडा खातीर सुचोवण्यो ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखे मेरेन मान्य जातल्यो. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या पुराय नेटवर्काचेर, AIR न्यूज संकेतथळाचेर, न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर हो कार्यक्रम प्रसारीत जातलो. तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या युट्यूब चॅनलांचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणी हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेंच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंय GST दुरुस्ती विधेयक, गोंय खासगी विद्यापीठ दुरुस्ती विधेयक, गोंय राज्य संशोधन फावंडेशन दुरुस्ती विधेयक सभाघरांत सादर केलें. पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी गोंय पंचायत राज दुरुस्ती विधेयक सादर केलें. तशेंच गोंय होमिओपॅथी कावन्सील दुरुस्ती विधेयक सभाघरांत सादर जालें. खासगी कंपन्यांक नोकरी खातीरच्यो जागो अधिसुचीत करपाची सक्ती आशिल्लें विधेयक केंद्रीय कायद्याचो भंग करपी आसा असो दावो करीत आमदार कार्लोस फेरेरा हांणी हें विधेयक मांडपाक विरोध केला. हाचेर चर्चा करपाचेर उतर दीत मजूर आनी रोजगार खात्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी हें विधेयक सादर केलें. खासगी कंपन्यांक नोकरेच्यो जागो अधिसुचीत करपाची तजवीज आशिल्लो केंद्रीय कायदो आसा. हें विधेयक केंद्रीय कायद्याचो भंग करपी थारतलें हाका लागून विधेयक मांडप योग्य जावचें ना अशें हे वेळार काँग्रेस आमदार कार्लोस फेरेरा हांणी स्पश्ट केलें. नोकर भरतीची जायरात वा अधिसुचना जारी केली ना जाल्यार कामगारांच्या आंकड्या प्रमाण दंडाची तजवीज विधेयकांत आसा. पयल्या गुन्यांवा खातीर 5,000 ते 20,000 रुपया मेरेन तजवीज आसा. दुसऱ्या गुन्यांवा खातीर 10,000 ते 25,000 मेरेन आनी तिसऱ्या गुन्यांवा खातीर 15,000 ते 30,000 रुपया मेरेन दंडाची तजवीज आसा. राष्ट्रीय सुरक्षेच्या संदर्भात थळाव्या लोकां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर 9 राज्यांची सायकली वेल्यान भोंवडी करपी केंद्रीय उद्देगीक राखणे बळाच्या जवानांक काल फांतोडेर मुरगांवां येवकार दिलो. गुजराताच्यान भायर सरिल्ले केंद्रीय उद्देगीक राखणे बळाचे 150 जवान वट्ट 25 दिसां भितर 9 राज्यांक भेट दिवपाचे आसा. सुमार 500 किलोमीटर इतलो तांचो हो प्रवास आसतलो. मुरगांवां पावले तेन्ना पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी तांकां येवकार दिलो. ह्या वेळार तांचे बरोबर मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार तशेंच वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हाजीर आसले. ह्या वेळार उलयतना मंत्री गुदिन्हो हांणी म्हळां की आपणाल्या भोंवडेन हे जवान थळाव्या लोकां मेरेन वचून तांचे विचार जाणा जावन घेवपाचो यत्न करतले तशेंच सुरक्षेच्या संबंदान तांकां म्हायती दितले. फाटल्या 4 वर्सांत राज्यांत येवपी 800 VIP आनी VVIP सोयऱ्यांचेर गोंय सरकारान सुमार 7.89 कोटी खर्च केल्यात. सगळ्यांत चड खर्च वर्स 2022 करून 2.86 कोटी सरकारान मोडल्यात. तांची रावपाची, जेवणाची आनी भोंवपाची सोय करपा खातीर सरकाराक खर्च आयला अशी म्हायती शिश्टाचार खात्यान दिल्या. विधानसभेत केपेचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नांक लेखी जाप दितना शिश्टाचार मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी ही म्हायती दिली. गोंयांक भेट दिवपी VIP सोयरे देखीक केंद्रीय मंत्री, राज्यमंत्री, सरकारी अधिकारी आनी हेर राज्यांतले मंत्री, आमदार आनी सोयरे हांचो आस्पाव आसा. तांचे भेटी वेळार तांचे सेवेत दिल्ले अधिकारी गाडयो, रावपाची आनी जेवणाचे सोयीचेर फाटल्या 4 वर्सांत 7,89,25,727 इतलो खर्च आयला. फाटल्या 4 वर्सांत 807 सोयऱ्यां मदले 2020 वर्सांत जानेवारी ते डिसेंबर मजगतीं 57 सोयरे गोंयां पावले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.